what happens when a person confesses God's promises? When a person is confessing God's promises, he is actually sowing that incorruptible seed in the kingdom of God. Praise the Lord. Like just now, this Papa came and said, look at my leg. I could not wear my shoes. I went to pluck a jackfruit from a tree and I slipped and I hurt my leg. But now my leg is healed. Now when will he get a jackfruit on a tree? Only if he owns a tree. And how will he get the tree? Unless he or somebody planted the seed. So the seed brought the tree brought the fruit, and now he can enjoy the fruit. In the same way, my friend, when you are taking God's promises, you are actually planting the incorruptible seed, the powerful seed in the kingdom of God. And once this seed is planted and watered every day, when you are confessing and believing, that same tree will not produce one jackfruit, but complete full tree full of fruits. Praise God. Praise God. Praise God. Tell me one thing. Somebody is coming here from the last 1 year and he says, I've been coming here from the last 1 year. I did not miss a single teaching. But I have not yet been blessed. I do not see a single testimony. I do not see any blessing happening in my life. My friend, if you are not planting a seed in the kingdom of God by confessing God's promises, even after 10 years you will be having the same problem, because I have never seen a farmer who is working on a land, did not sow the seed, but is watering the land, is doing everything, but without a seed, and is expecting and is telling his friends, I am going to be blessed. That's foolishness. You got to sow the seed. So when a Christian is confessing God's promises, he is actually planting the seed in the kingdom of God, and no longer now a seed is planted in the kingdom of darkness or the kingdom of Satan. Praise God. Go Praise to Luke God. chapter 17. Lukacho avesor 17 verse number 20. And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, Jesus answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, look here or look there. For behold, the kingdom of God is the kingdom of God is within you. Hallelujah. Hallelujah. आपण कुवेट सान आणि दुबई सान गेला याच सानी काल गेला तो Why do you think there is lot of money in Kuwait? कित्याक दिसता तुमकां थिंगा कुवेटाक जायते दुडू आसात म्हणून? Because there is something in surplus over there. थिंगा कितें तरी सुबेज आसा. Now why did you go to Kuwait? पैसे करपाक. And why there is more money in Kuwait? आणि कित्याक थिंगा कितें तरी सुबेज आसा. What is more? पेट्रोल. Yes, because the Arabs are more in Kuwait. तो म्हणटा थिंगा ते अरब लोक सुबेज आहात म्हूण थिंगा पैसे सुबेज आहात. What is more? थिंगा कितें आहा चड अरब लोक रावता म्हणून? There is natural resources of fuel. जे Petrol, कितें diesel. सोयंबाची गिरेस्तकाय आसा ती म्हळ्यार पेट्रोल ती थंय सुबेज आसा. Correct? Okay. Can they see it from the top? वयर सान तांकां ती पेट्रोल दिसती पडटा भितर आसा ती? It's right inside. खंय आसा ती? ती भितर आसा. And now, after all the research, they begin to dig big wells and they get that resources pumped out right from inside the earth. आणि जेन्ना तांणी सोद लायलो ते मारूंक लागले बायो आणि भितर खोलायेक सान ते काडूंक लागले पेट्रोल. Now, even though they got the fuel, but they do not pump the fuel out. आता म्हणटा जरूय तांकां बांय मारल्या पेट्रोल दिसती पडटा आतां पूण ते पेट्रोल ती भायर काडिनात. Will it bring any profit?
जाल्यार ते तांकां फायदो हाडटले, ते तांकां दुडू तयार करतले. In the same way, the Lord is saying to everyone, तेच भाशेन देव आमकां दर एकल्याक अशें सांगता. Jesus is saying the kingdom of God is not here or there. The kingdom of God is in the heart of everyone who believes Jesus Christ is Lord. हालेलुया. जे भाशेन पेट्रोल ती वयर दिसती पडना कुवेट गेल्यार, पूण ती आसा भितर बांय मारल्यार ती दिसती पडटा, आनी ती जोर तर भितर सान तर ती भायर काडली जाल्यार ती फायदो तयार करता कुवेटच्या देशाक आनी दुडू तयार करता. तेच भाशेन म्हणटा देवाचें राज हांगा आसा, थंय आसा अशें दिसचें ना. म्हणटा देवाचें राज म्हजे भितर आसा, तुजे भितर आसा. तें तूं खोलायेन भायर काडल्यारूच तें तुका फायदो जातलें. भायर काडल्यारूच तें तुका फायद्याक जातलें. Hallelujah. Hallelujah. And just as you cannot see the resources from the top, but it is deep inside, in the same way Jesus is saying, deep inside is the fullness of God. Every resources that you want to live on this planet earth is all inside, but the only thing is you got to drill the well. And praise be to God, when you are confessing the promises of God, the drilling is going on, the well is getting deeper and deeper, and it gets connected to the Are you there? Hallelujah. Are you there? जे भाशेन कुवेट बेश्टो गेल्यार ती पेट्रोल तुका दिसती पडना. हांव 4.5 वर्सां रावलो. म्हाका दिसता हिंगा सुमार 20-30 वर्सां रावलेली भाव भयणां आहात कुवेट व दुबय, पूण ती हांवें आजून 4-4.5 वर्सां रावलेले कडेन एकूय पावटी पेट्रोल दिसती पडोंक ना ब्रदर. म्हाका हालीं दिसती पडल्यात ते दिनार. हालेलुया. पेट्रोल पडना, पूण जोरूय तर जो कोण जाणा ती खोलायेन तुवें बांय मारता ती पेट्रोल तेका मेवता. हालेलुया. आनी ती पेट्रोल पळोवन थिंगा खुशाल जाल्यार तेका पयशे मेवनात. ती पेट्रोल तेका भायर काडची पडटा आनी विकची पडटा, तेन्ना तेका मेवतात पयशे. हालेलुया. तेच भाशेन जी कोण जेजूक आपलो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतात, तांचे भितर तयार जाता एक बांय. जो कोण एक नाही, किंगडम ऑफ गॉड तयार जातात देवाचे राज. And in that राज तितून फुटतात झोड्यो, बाया, झरयो, नदयो सगळे. हालेलुया. हालेलुया. जी कोण जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतात, जी कोण जेजूचे उतर पत्तून उलयतात आनी आयकतात, तांचे भितर फुटतात झोड्यो सासणाच्या जिविताच्यो. हालेलुया. तो दिसती पडनात, पूण तो उलयल्यार फोडोंक लागल्यार त्यो दिसती पडटात. So when a person is continuously confessing, the pump is on and the resources are pumped out, and it will always give profit. Praise the Lord. Hallelujah. About a year, 8 years back, when I began to speak to my brother about a retreat house, about a rehab, and all these things, I was confessing, having no resources, but praise God, every resource that was needed was inside. And when I began to use this pump from the last 8 years, praise God, now what you are sitting here is what we had confessed 8 years back. The word of God, the promise of God pumped the power out and brought this place into manifestation, and we are enjoying over here. जरी तर 8 वर्सां 9 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी मेवलोले, तेन्ना आमी जें कितें उलयताले तें म्हटल्यार आमी देवाच्यो भासावणी उलयताले. रेतीराचें घर दिसती पडनासलें, पूण ब्रदर म्हाका सांगतालो आमकां देव दितलो एक रेतीराचें घर, आमकां देव दितलो एक घर जंय रावपाक आदार मेवतलो, बेबदिकायेन ड्रग्सान सांपडलेल्यांक आदार. हालेलुया. 8-9 वर्सां जालीं, जशें आमी देवाचें उतर उलयताले तसलें आमी हें चित्र पिंतारताले. रितीराचें घर देव दिता, आदार करपाचें एक घर दिता. जशें आमी उलयताले देवाचें उतर तयार जाताली भितर एक बांय, हें सासणाचें जिवीत, जें देवाचें राज तयार जातालें. हालेलुया. Please understand, the kingdom of God is within you. बरे भाशेन जाणा जावया, देवाचें राज हांगा ना, थिंगा ना, हिंगा थिंगा धांवपाक गरज ना. देवाचें राज आमचे भितर आसा.
Hallelujah. Hallelujah. काल म्हाका एके भयणीन फोन केल्लो आनी ती म्हणटाली देवान तुमकां केदें व्हडलें जागो दिला. Yesterday one lady came and said to brother, oh, God has given you all such a big place. काय बरें सोबीत रेतीराचें घर तुमकां मेवलां. How beautiful this retreat house has become. आनी ती आमची स्तुती कोत्ताली. And she began to praise us. हांवें म्हटलें ना, आमची स्तुती न्हू, जें कितें आमी थंयच आसात. आमी जें सुरवात केल्लें 9 वर्सां वो 10-12 वर्सां ब्रदरा बराबर उलोवंक देवाचें उतर, आमी देवाचें उतर उलयत आसात, पूण तो देव तो तयार करून दिता आमकां नव्यो वस्तू. एक आमी जें थांबोंक ना तें करपाचें, तें म्हटल्यार उलोवपाक, जें देवान कितें बासायलां तें उलोवपाचें आमी बंद करूंक ना, जें सुरवात केलोली 10-12 वर्सां ब्रदरान. हालेलुया. Hallelujah. So this brother said, you are praising us, but please, it is not us, God who has done. But let me tell you, from the last 10-12 years when we started the engine of confessing God's promises, we have not changed one thing in our life, and that is the source. Confessing God's promises day and night. But praise be to God, the more and more we confess God's promises, these promises brought a change in the kingdom. All those resources which were hidden inside began to get exposed, and now what you see is the result, the manifestation of God's promises spoken out of our mouth. Hallelujah. तेन्ना ती म्हणूंक लागली, होय ब्रदर, आमी तेंच पळयतात, जें तुमी कितें घेवन आसले तेंच घेवन आहात, पूण देवान तुमकां तेंच घेवन आसलेले तांकां व्हडलें करून दिल्लें आसा. हालेलुया. We are also watching you and understanding, in those days what you were confessing God's promises, even today you are doing the same. And now we understand by relying on God's promises, what a big change has come all around you. And that's the master key. That's the master key. The more and more cultivation or plantation that you plant with the promises of God, you will have a forest full of blessing of God's grace and manifestation. You must plant your own garden. Hallelujah. Listen, in your heart is the Garden of Eden. दोरेकल्याच्या काळजांत आसात एक बाग, एक मळो, जे भाशेन आसलो आदामाक एक मळो, तेच भाशेन आमचे भितर आसा एक मळो. When we got born again, God has planted the Garden of Eden inside us. ज्या दिसा आमी जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतलो आनी उच्चारले आनी परगट केलें, जेजू तूं आमचो सोमी आनी धोनी, त्याच वेळार देवान आपलें दायज एक मळो आमचे भितर तयार करून And दिलो. every day you must see that you water the plantation and keep on planting more and more seeds. And let me tell you, in the garden, in this land that God has given us, that is inside our spirit, there is no problem regarding space. There is plenty of space. What is a problem is there is scarcity of plants that are planted, because there are scarcity of seeds that are planted. Praise be to God, in the Bible is immeasurable seeds. They never get exhausted. You can use them as much as you want. The bag is still overflowing. Praise God. Hallelujah. And these seeds have to be transferred from the Bible into the heart, and the mode to transfer is your tongue. Praise God. Is your ear. Praise God. Is your mind. Praise God. And when you start doing it day and night, whenever now when people see you, they can see that when you open your mouth, there are only promises of God coming. Now you are talking about your inheritance. But when your mouth is opening and you are speaking your problems, it gives total confidence to understand that your plantation is full of the seeds of the devil's kingdom. Believe me, brothers and sisters, if you plant a chiku seed, you can never get mangoes. In the same way, if you plant the wrong seeds in your heart, you cannot get any goods of the heavenly kingdom. But if you start planting the seeds of God's kingdom day and night, might be you can't see anything. Tell yourself, oh God, I know and I know the drilling process is going on. The drill is going deeper and deeper. And praise be to God, a time is coming when it will go and strike and come on. Hallelujah. आमचे भितर आसा म्हणटा एक मळो जो देवान करून घातला. ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतला, ज्या दिसा आमी आमच्या तोंडांतल्यान उचारला, जेजू तूं म्हजो सोमी आनी धोनी. हालेलुया.
जेजू हांव तुजो मोग कोत्ता. त्याच वेळाचेर आमचो जोल्म नवो जाला, जो आमी आवय बापायचो जोल्म घेतलेलो तो आमचो ट्रान्सफर जाला जेजू कुलो मारला तेन्ना, आनी आमचो जोल्म बापायच्या सुरगीच्या बापायच्या कडल्यान जाला. म्हणटकच आनी बापायची पोसकी भुरगीं जाल्यात. म्हणटकच जें कितें देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं दायज दिलेले तें आमच्या ताब्यांत येयलां. हालेलुया. आनी म्हणटकच ह्या मोळ्यांत आसा जायतो जागो. ह्या मोळ्यांत जागो केन्नाच उणो आसना. ह्या मोळ्यांत जी देवान बियो घातल्यात त्यो आमी पत्तून पत्तून त्यांचो कुयदाद करूंक जायो. हें घालून उदक घालून शिंपून नोंदणी काडून आनीक बियो रोवन आनी बियो आहात म्हणटा ह्या पवित्र पुस्तकांत. ह्या पवित्र पुस्तकांत मेजूंक जायना तितल्यो बियो आहात. जितल्यो त्यो घालूंक जाता तितले तुज्यान पीक काडूंक जाता. तेच्यान म्हणोंक जायना मोड्याच्यान म्हजे भितर सुवात ना म्हूण. I'll give you an example, brother, a testimony. A brother in Dubai, we also can say, is a talking Bible, okay? He speaks the whole time the word of God. एक आसा म्हणटा दुबाय एक भाव, ताची गवायकी आपण सांगता. तो म्हणटा ताच्या तोंडांतल्यान फकत देवाचे भासावण्योच भायर सरतात. Okay? And he is working in a company. आणि तो एके कंपनीत काम करता. And he is in the sales on the top position. आणि तो म्हणटा मार्केटिंगांत आहा. सेल्स करता तो आणि व्हडल्या पावंड्यार आसा. And there he must meet his target. आणि ताका एक नेम आसा, उमकेच सेल करूंकूच जायो. And when the target is not met, he is under pressure. जरी तर तेणे ते सेल करूंक ना जाल्यार ताका तेजेर दबावणी पडटा. Day and night he is working hard. दीस रात तो वावर करता. And the pressure began to increase. आणि हे भाशेन ताचो पेज अदीक वाडटा. So he went and gave his resignation letter to the company. आणि तो वेता आणि आपले रेजिग्नेशन काम सोडटा म्हणून सांगता. And the company says, we need you. You can't resign from the job. आणि कंपनी सांगता ना ना आमकां तुजी गरज आसा, तूं काम सोडी नाका. He says, I can't take this train anymore. I'm going to Bombay. I don't mind working for a small salary, but I can't take it anymore. ना हो तुम्ही जो पेज मुजेर घालतात इतले विकूंक जाय म्हणटा ते म्हज्यान सोसूंक जायना. हांव वेता काम सोडून म्हाका थोड्याच पगाराचें काम बोमोय मेवल्यार चलता. हांव वेता बोमोय. So he went to church. तो इगोर्जेक वेता. And there he is sitting and speaking the scriptures. आनी थंय तो वेता आनी देवान जें भासायलां तें उलोवंक लागता. And the Lord says, go and take back your resignation. आनी थंय ताका जसो तो देवाच्यो भासावण्यो उलयता, देव ताचेशी उलयता आनी म्हणटा वच आनी पत्तून तूं कॅन्सील कर ना, आपूण सोडिना म्हूण सांग तांकां. So he takes back the resignation letter. तो पत्तून मागोन घेता आपलें रेजिग्नेशन लेटर. Please give me 15 days off. I can't take it anymore. I need a vacation. आनी तो म्हणटा आपणाक 15 दीस दी म्हणून मागोन घेता. म्हाका सुटी जाय, म्हजेशी जायना ह्या पेजांत रावपाक, वावर करपाक. Now he is listening to the CD. आनी तो आतां सीडी घेवन आयकूंक लागता देवाच्या उतराची. And he hears that song, Woman You Are Loosed Now. आनी थंय तें गीत जें चलता, अस्तोरे तुका सुटका मेवल्या. 18 years of sickness is healed. 18 वर्सांचे बांदपास जे आसले तितूंतली तिका सुटका मेवता. He comes to Mangalore and every day and night he is talking about Jesus to everybody. आनी हे भाशेन 15 दिसांची सुटी घेवन तो मेंगलोर येता आनी जो कोण मेवता तांकां जेजूची खबर सांगत रावता. And he is using the same scripture for healing. आनी पेकोवणेचीच भासावणी तो उजार करता. If a person is sick, he will say, open your mouth and keep saying, in the name of Jesus I am loosed. तो जरी कोण दुयेंत ताका मेवलो ताका तो सांगूंक लायता जेजू मूड जेजूच्या नांवान म्हाका सुटका मेवल्या. Keep on repeating. मुडत राव. And he saw lots of healing. आनी हे भाशेन तो मेंगलोर जायत्या जाणांची पेकोवणी पळयता. So he began a new prayer. तर तो एक नवे मागणे चालू करता. He said, Lord Jesus, दुनिया जेजू म्हणटा in your name तुज्या नांवान all these people got healed. सगल्यांक सुटका मेवली. When they said in the name of Jesus they are loosed. जेन्ना ती उच्चारूंक लागली, दुयेंत पिडेस उच्चारूंक लागली, जेजूच्या नांवान म्हाका सुटका मेवल्या. In the same way, Lord, तेच भाशेन दुनिया from now on, आयज सावन हांव I believe हांव स्वत मानता I am loosed from sales. म्हाका या हांव विकतालो त्या जबाबदारेंतली म्हाका सुटका मेवल्या. And day and night for 15 days he was saying, in the name of Jesus I am loosed from sales. In the name of Jesus I am loosed for sales. आनी हांव तो पत्तून म्हणटा 15 दीस मुडत रावतालो आख्खो दीसभर. जेजू तुवें म्हाका ह्या विकपाक आसलेल्या त्या कामांतल्यान सुटका दिल्या. He comes back to the company. आनी पत्तून तो दुबाय येता. And when he enters the company they say, listen,
the department of sales is no longer for you. आणि जेन्ना तो दुबय येता कंपनीत भितर सोदता ते कंपनी ताका सांगता की ह्या सेल्स डिपार्टमेंटान जो तूं काम करतालो त्या डिपार्टमेंटाक तुका आतां आमी दवरूंक ना. We have transferred you from there. आमी तुका ह्या दुसऱ्या डिपार्टमेंटान घातला. And they put him on a higher post for marketing. आणि ताका उचल्या पावंड्यार मार्केटिंग म्हणून ताका पावंड्यार घालतात. And there is no target to be met. आणि तुई ताका बंदी दबाव नाय, हेच करूंक जाय, उमकेच दुडू तुवें एकठांय करूंक जाय And असलें he's ना. saying, brother, in 1 week I'm enjoying the business, this work so much. New ideas are coming, and I begin to understand how when God, Jesus speaks a word, it's not only for healing, but every work of the devil. He began to plant the seed in his heart, that seed began to grow, and the harvest came in 15 days. And he's saying, brother, I am enjoying my job, and it's full of joy. हालेलुया. So if a person is going through a divorce, आणि हे भाशेन म्हणटा 8 दिसां भितर भावाक तो सांगता की ब्रदर पळय हांव जो इंकपाच्या डिपार्टमेंटांत आसलो तेणी म्हाका आतां उचल्या पावंड्यार घातला, म्हणजे मार्केटिंग म्हणजे सोदून काडपाक खूंय जागे आसात ते विकपाक, पूण दबावणी ना, प्रेशर ना. आनी तो म्हणटा 8 दीस जाले ब्रदर हांव चड खुशालकायेन बोल्ला, देवान म्हणटा म्हजी भासावणी जी दिल्ली तेच भाशेन दुसऱ्याकूय सुटका दिली, म्हाकाय सुटका दिली आणि हांव धादोशी जाला म्हणटा म्हज्या कामाचेर. so if a person is going through a divorce, तर जरी तर देवाची जेजून जर कितें भासावणी दिल्या, ते बायलेक भासावणी दिल्ली जाल्यार ती भासावणी आमकांय लागता, आनी ती भासावणी न्हूच तेच बायलेक लागता, पूण ती आमकां सगळ्या वाटांतली सुटका दिवपाक ती उजार करूंक जाता. supposing a person is going through a divorce, जरी तर कोण काजारी जिवितांत डिवोर्साक सांपडलेलो आसा so what will that person pray? जाल्यार कसलें मागणें ते मनीस Oh, in the name of Jesus, I'm loosed from that divorce. जाल्यार कितें मागणें म्हणटलो? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या डिवोर्सांतली म्हाका सुटका मेवल्या. I'm loosed from financial crisis. जरी कोण तो त्रासांत पयशांच्या दुडवाच्या त्रासांत सांपडलेलो आसा तो म्हणटलो दुडवाच्या त्रासांतली म्हाका सुटका मेवल्या I'm जेजूच्या नांवान. loosed from every court case. जरी कोण कोर्टांत सांपडलेलो आसा, केशींत सांपडलेलो आसा, तो म्हणटलो जेजूच्या नांवान म्हाका कोर्ट केशींतली सुटका मेवल्या. My child is loosed from depression. जरी तर कोणूय चिंता म्हज्या भुरग्याचेर पेज पडला आनी भुरगें उलोयना, चिंतीत आसता जाल्यार म्हणटा जेजूच्या नांवान म्हज्या भुरग्याक सुटका मेवल्या. Is the prayer difficult? हे असले मागणे चड त्रास पडटात म्हणपाक. But the problem is, you will say, hey preacher, come on, you pray and get a blessing for me, get a healing for me, get this thing for me, and get that thing for me. My friend, I can give you some roses from my garden, but you got to plant your own garden. पूण आमकां ती संवय जाल्ली आसा, फकत तुमी आमकां मागण्यांक घालात, तुमी आमगेर मागणें करूंक येयात, तुमी आमचे पासत मागात. असल्योच खबरो घेवन आमी भोंवत आहात. आमी जरी तर सोंपेपणी सोजमोली जाल्यार आमच्यांनी आमच्याच गार्डनांत झाडां रोवन किल्लोयन काडपाक जाता, वय ना? जिवीत देवाचें राज किल्लोयन काडूंक जाता. Hallelujah. Can we just close our eyes for a moment? आमचे दोळे बंद करुयात थोडोच वेळ. First of all, repent and say to Jesus, Lord, today I understand the importance of confession. पयले सुवातेर आमी जेजूची भोगसणे मागुया. इतलो तेंप नाका त्यो हुबरो आमच्या तोंडांतल्यान उजार केल्यो म्हूण उलोवपाक, आनी देवान भासायलेल्यो भासावण्यो आमी आमच्या तोंडांत घालूंक नात म्हूण ह्या चुकीचो आमी भोगसणे मागुया. Lord, thank you for teaching me that it is by my confession of your promise is the master key that unlocks my faith. दुनिया हांव तुका आर्गां दितां, आयज तुवें म्हाका शिकयलाय म्हूण म्हणत तुमी. आयज तुका दुनिया हांव आर्गां दितां, तुवें म्हाका शिकयलाय म्हूण. कितली गरजेची वस्त म्हटल्यार तुज्यो भासावण्यो म्हज्या तोंडांतल्यान उलोवपाक, आनी म्हजो भावार्थ जो बंद जाल्लो आसा उलोवपाचो, तो ताका ताची चावीत उजार करपाक तोंडांतल्यान उलोवन तुज्यो भासावण्यो. Thank you, Lord, my mind is renewed. दुनिया हांव तुका आर्गां दितां, म्हज्या मनाची नवसरणी जाल्या, and my mouth is anointed to speak your word day and night. आनी म्हजें तोंड तयार जाल्लें आसा दीस आनी रात तुज्योच भासावण्यो उलोवपाक. Thank you, Lord, for teaching me I can grow just like a farmer grows crop. I can now grow my faith.
दुनिया हांव तुका आर्गां दिता जे भाशेन शेतकामती रोयन काडटा पीक आपल्याक तेच भाशेन हांवूय म्हाकाय तुवें शिकयलो म्हूण रोयन काडपाक तुजें राज देवा तुज्या उतरा प्रमाणे. Thank you for teaching me that I can take possession of your promises. आनी तुज्या भासावणे प्रमाणे म्हज्या दायज तुजें दायज जें तुवें म्हाका दिल्लें आसा तें म्हज्या ताब्यांत घेवंक तुवें म्हाका शिकयलें म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. Thank you, Lord, for teaching me how I can receive my inheritance. कशे भाशेन तुजें दायज तुवें म्हज्या ताब्यांत करूंक जाता तें म्हाका शिकयलें म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. Thank you, Almighty God, आर्गां दितां ओ सोरपुतीदार देवा for showing me this truth. हें सत तुवें म्हाका उगडापें केलें म्हूण. And now that I've planted this word, आनी जशें हांवें तुजें उतर म्हज्या काळजांत रोयलां and I understand this truth, आनी हांव सोजमोतां हें सत Satan cannot steal this word out of my heart. हांव जाणा देवचाराच्यान तें रोयलां तें बी आनी चोरूंक जायना म्हूण. Lord, I now understand that this word can change my life. दुनिया आतां म्हाका सोजमोलें की उलोवन तुज्यो भासावण्यो म्हज्या जिवितांत बदलाव हाडूंक जाता म्हूण. My being busy and anxious and insecure will only bring the goods of the devil's kingdom. जरी तर हांव चिंतीत रावलो हुस्के काडीत रावलो आनी नाका त्यो वस्तू भिरांतेच्यो वस्तू म्हज्या तोंडांतल्यान उलयत रावलो जाल्यार जें तुवें म्हाका भासायलां तें म्हज्या ताब्यांत म्हाका मेवचें ना म्हूण म्हाका कळलां. Thank you for giving me a beautiful garden. सोबीत मोडो म्हजे भितर तुवें तयार करून दिला म्हूण हांव Thank तुका you for आर्गां दितां. giving me the kingdom of God. तुजें राज तुवें म्हजे भितर घालून दवरला म्हूण म्हाका हांव तुका आर्गां दितां. Thank you for showing me how necessary it is to plant your incorruptible seed in this garden. आनी ह्या म्हज्या मोळ्यांत जो तुवें म्हाका तयार करून दिला त्या मोळ्यांत चड गरज आसा म्हूण तुज्या उतराच्यो भासावण्यो रोवपाक आनी म्हाका पीक म्हजें तयार करपाक म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. I thank you, Almighty God, हांव तुका आर्गां दितां दुनिया for showing me this truth. हें सत तुवें म्हाका उगडापें केलें म्हूण. I am not only the hearer, हांव न्हूच आयकोन घेवपीच but I am also the doer of the word. पूण हांव म्हज्या वावरांत करून दाखोवपी जें तें उतर आयकलां तें. Thank you for all the healings. सगळे पिकोवणे पासत हांव तुका आर्गां दितां. Thank you for all the blessings. सगळ्या बेसांवा पासत हांव तुका आर्गां दितां. Thank you for your manifesting glory. आनी जे विचित्र विस्मिता आनी उत्सोर्याचे मोहिमे पासत हांव तुका आर्गां Thank you, दितां. Father, for making this teaching so easy to understand. हें शिकोवप सोंपेपणी तुवें म्हाका सुजमयलें म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. And thank you for showing me that this teaching is the master key. आनी हें शिकोवप जावन आसा म्हूण एक चड व्हडती गरजेची चावी म्हज्या जिविताक भावार्थाच्या जिविताक म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. I thank you and I praise you. हांव तुका आर्गां दितां आनी वाखाणटां दुनिया. Father God, in Jesus' name. बापा जेजू क्रिस्ताचे नांवी. And all God's people said. आमेन. And all God's people said. आमेन. Praise the Lord.